सोमाराक उकळे जाल्ल्या हिट अँड रनात 32 वर्साचो संतोष नाईक सोंपलो. अपघाता उपरांत गाडयेन थंयच्यान पळ काडलो. पुलीस सोदतात. आता ॲक्सिडेंट जालो म्हणटा हे फक्त रोडा खातीर जाता. हो रोड आमगे जो पर्यंत वायडींग जायना नाल्यार बायपास जायना तो पर्यंत कंदर सुटापाक ना. व्हडले व्हडले कंटेनर येतात, टेलर येतात, ताका लागून रोड पावना हो. आनी मागीर माहिती जाता, मागीर ह्यो गोश्टी करता लोकांची हो रोड कसो बायपास जावपाक जाय तो जायत आनी सरकारान हेजेर सांग लक्ष घालपाक सांग गरजेचें आहा. मजगती धुळेर म्हापशा पुलिशेच्या बशीचो धपको लागिल्ल्यान स्कुटरीचेर वचपी एक बायल आनी तिचो ल्हान चलो जखमी जाला. बस ड्रायव्हरान थंयच्यान पळ काडला. आयज दनपारां 1:30 सुमार धुळेरान एक एक्सिडंट जालो. एक्सिडंट म्हणजे टू व्हिलरीक बसीन डॅश मारलो. ही बस आहा ती पुलिशेची बस, ब्लॅक कलरची ती बस ती वयताली आनी टू व्हिलरीन स्कुलांच्यान भुरग्यांक घेवन एक बायल वयताली. तिका ती बसीन वयताना डॅश मारलो आनी ती पडली आनी बस रावंक ना. बस तशीच फुडें गेली आनी ती टू व्हिलर आसली ती इंजर्ड जाल्या. चेडो आनी ती बायल दोगांय चेड्याक लागला आनी ते बायलेक ती पडली आनी ती काय बी इंजरी जाल्या दोगांयकूय. फुडलें इन्वेस्टिगेशन म्हापसा पुलीस करतात. थंय दोळच्यान म्हाका हॉर्न मारतालो तो फुडें वचूं न्ही म्हणून हांव अशी सायडीन आयली की म्हाका अशें मातशें आरशें आशिल्लें मातशें तेकलें म्हाका तें चलोवपाक जालें ना. अशें तेकली की मागीर बॅलन्स चुकून हांव पडली. तुम्ही सायड मारताले सायड येतालें हांव हांगा सायड मारताली ना. तो येदोळ म्हाका वोते तें जंक्शन आसा न्ही तें वाळके स्टॉप ते म्हाका हॉर्न दितालो म्हणून फास्ट वच म्हणून. हांव अशी स्लो येता तो फास्ट वच म्हणून हॉर्न मारतालो. हांव मागीर कितें केलें तो गेलो वचून न्ही म्हणून हांव हांगा सायडीन घेतलें. हांगा सायडीन घेवन घेतलें हांगा सायडीन घेतला हांवें. मागीर तो ओवरटेक करपा आयलो. ओवरटेक करून म्हाका लागलें मागीर अशें तेकून गेलो. मागीर तेकलें गाडी. जाल्यार गिरींतल्या ग्रीन पार्क जंक्शना कडेन तिसरो हिट अँड रन. एका अनवळखी गाडयेन धपको दिल्ल्यान टू व्हिलर घेवन वचपी एकलो सिनियर सिटीजन जखमी जाला. ड्रायव्हरान गाडये सकट पळ काडला. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.